देव बरो दीस मागता तुमकां सोमेज सांग मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या सकाळच्या वक्ता परत एक पटी सोमया सांगाता थोडो वेळ करसूंक हांगा आमी एकठांय जाल्या आनी हो दीस आमी आज आराम करता आसतना सगळो देवाक आमी समर्पण दिवया आनी म्हणया देवा तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो इश्ट, म्हजो राखणदार आनी म्हजो देव. आनी जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करून गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको यल 11 पान संको 161 11 पेज नंबर 161. तू मुझो आसरो, तू मुझो राखणदार, तू मुझो मोगाळ इश्ट, तू मुझो देव, तू मुझो आसरो, तू मुझो राखणदार, तू मुझो मोगाळ इश्ट, तू मुझो देव. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता, आंगा वासा आंगा वासा सोम्या, आंगा वासा सोम्या, आंगा वासा सोम्या, आंगा वासा. तू मुझो सोडवंदार, तू मुझो शिकोंडार, तू मुझी घटाय, तू मुझो देव, तू मुझो सोडवंदार, तू मुझो शिकोंडार, तू मुझी घटाय, तू मुझो देव. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता, हांगा वासा हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा. तू मुझो गोळी, तू मुझो भुजबंदार, तू मुझी गुपी सुवार, तू मुझो देव, तू मुझो गोळी, तू मुझो भुजबंदार, तू मुझी गुपी सुवार, तू मुझो देव. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता,
सगळ्या सत्तेत तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा रोमाकारां बरयलें पत्र 14 वस्वर 11वी वळ सर्वेस्पो देव आमकां म्हणटा हांव जिवंत देव हरी एकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हरी एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाकणटलो. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचो त्रिएक देव आराधनाक पवित्रपणाक फावो जाल्लो तो देव. तो त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्रत्म. बाप आमचो रचणार मात न्हय आमचो पोसणार. एक आवय सारको एक बापाय सारको आमचे मोगान तो जतन घेता आनी ताच्या मोगाचो गुर्त जावन ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत ताणें धाडलो आनी पुतान आमचो हर एकल्यांचो मोग केलो. तशेंच पवित्रत्म आमचो मजतदार आमकां सदां सतान आनी नितीन जियोंक तो आमकां प्रेरण दिता. जें कितें निरंतरी सर्गा जाता आंज बुडवे त्या वर्त्या त्रिएक देवाचें आराधन करतात. तशेंच ह्या संवसारे आमी सगळीं त्या वर्त्या त्रिएक देवाक दिंब्येनी आराधन करया, ताचे मुखार सरपडया, ताचें पवित्र नांव आमी वाखाणुया. गावन गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको H 5:5 H 45 5 संको 94. स्तुतिक सोम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सोम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची खालते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा बोडा संतोषा खालते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा बोडा संतोषा प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया स्तुतिक सोम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सोम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या मना काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या मना लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवेत ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा स्तुतिक सोम्याची धन्या देवाची
स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. सरा गीता गायन दुबळी ग्रेस्ती एक वर जोडा जेजूच्या नावा. लाना वोडा मुकर सरा गीता गायना, दुबळी ग्रेस्ती एक वर जोडा जेजूच्या नावा. सर्व आम्ही स्तुती करूया वोडा दाबाजान, जीवित आमचे नंदन करूया वरत्या संतोषान. सर्व आम्ही स्तुती करूया वोडा दाबाजा, जीवित आमचे नंदन करूया होत्या संतोषात. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. रायांच्या रायाची, रायांच्या रायाची. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 138 दाविदाचें कीर्तन अशें म्हणटा. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. तुज्या दुतां मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागां जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडिनाका. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, वर्साचो 11 दीस आनी थोड्योच घडयो उरल्यात आमी नव्या वर्साक मेळ तेंगतल्या. चरित्रेच्या पानांनी हें वर्स एक भिरांकूळ विघ्नांनी भरलेलें मारेकार पिडेचें म्हणलें बरयलेलें आसतलें. पूण जर तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाली आमी पळयता देवान आमकां सांडून घालूंक ना. जें कितें आतां आमी आयकलें, विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यार सुमया तुवें म्हाका सांडूंक नाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली. वय मुगाळ भावन आनी भयणीनो, सगळो संवसार ह्या मारेकार पिडेक वळख जालो जाल्यार देवान आमकां हर एकल्यांक राखलां आनी सांबाळ्ळां. जावं पुरो म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत देवाची कृपा आनी आशिर्वादाचो अनुभव हांवें जोडला. ह्या जावं पुरो म्हज्या कुटुंबा जिवितांत गोवातय बायलेतय भुरग्यांतय ह्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांतय देवाची विस्तार आशिर्वादां आम्हा सर्वांचेर ती आसलेली. कितलीं वर्तीं विस्मितां असर देवान म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत केल्लीं आसात. जावं पुरो वर्तीं असर्यां आमच्या दोळ्या मुखार दिसना. ल्हान आशिर्वादां ल्हान बेसावां देवखंडी जावन जिविताच्या हर एका घडये आमचेर ती वतून आसा. जर तर आमी स्वास सोडून आसा, आजुनूय जिवांत आसा, ताचें एक वर्तें बेसांव, ताचें एक वर्तें आशिर्वाद आमकां खंयचें जाय मुगाळ भावन आनी भयणीनो. तर ह्या वेळार एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या वर्सा देवान आमचेर वतिल्ल्या हर एका बेसांवाचो आमी उगडास काडया. हो सगळो संवसार
ह्या मारेकार पिडे वळख जाल्यार देवान म्हाका आनी तुका सांबाळला, राखला, पोसला. जें कितें आमकां जाय, जें कितें आमच्या गरजेचें, तें सगळें त्या वेळार देवान आमकां फावो केल्लें आसा. आनी देवान आमचेर वतुलें ती हर एक बेसांवां, आशिर्वादां सगळीं जीणभर आमी करतल्यार ती आमच्यान मेजोवंक जायना. तितल्या कोरपेन आशिर्वादांनी भरलेलो देव ताच्या रसनेक केदें कसो सांडून घालिना. तर ह्या वेळार सगळ्या रसने सांगाता, सगळ्या रसने सांगाता आमची ताळे मेळोन देवाक हें अर्गां सुतीचें गीत आमी गावया. दैवी गायना बुकांत गीत संको H20 5 संको 81. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. सूर्यो संतारा उजवाड पांगता, अंतर तुजे महिमेंती भरता. सूर्यो संतारा उजवाड पांगता, अंतर तुजे महिमेंती भरता. रचणार तू रचना, तुझे नाव पवित्र जावं गावंगा. रचना तू रचना, तुझे नाव पवित्र जावं गावंगा. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. आवडटा तुका फुलां फळां, वखणटा तुका मनशां बाळां. आवडटा तुका फुलां फळां, वखणटा तुका मनशां बाळां. रचणार तू रचना, तुजे नाव पवित्र जावं गावंगा. रचना तू रचना, तुजे नाव पवित्र जावं गावंगा. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच हरसून आवडता. तुझ्या सारक्याचो मनशाक रस्तो, दैवीक कृपेन ताका नेटयलो. तुझ्या सारक्याचो मनशाक रस्तो, दैवीक कृपेन ताका नेटयलो. रचणार तू रचना, तुजे नाव पवित्र जावं गावंगा. रचणार तू रचना, तुजे नाव पवित्र जावं गावंगा. तुका
सोमया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावरता तुका सोमया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावरता अर्गा तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गा तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रचनार तू रचना तुझे ना कोवी जाऊं गावनगा रचनार तू रचना जाऊं गावनगा तुका सोमया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावरता तुका सोमया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आटा सदां सरसून नावरता तुका सदां सरसून नावरता पळय मुगाळ भावन आनी भयणीनो आमचो देव आशिर्वादांनी आमकां बरसो देव आमचो खरो बापूय ताच्या भुरग्यांक जें कितें जाय तें हर एक त्या त्या घडये आमकां दिवचो तो देव तर ह्या वेळार आमची कितें आनी कसकी मागणी आमच्या सोमया मुखार आमी उबारुया फाटल्या दिसांनी आमी मागलें आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या भुरग्यां पासत युवा जाणां पासत काजारी जोड्यां पासत तर ह्या वेळार आमची हेर सगळी मागणी आमच्या सोमया मुखार आमी उबारुया मागया आमी उतरप्राय पावलेल्या आमच्या मालगड्यां पासत जांग पुरो आमचीच आवय बापय आमचो आजो आनी आजी आमची मालगडी मनशां मोगा पासत आशेवन आसात सबार आमच्या मालगड्यांक तांची राखण करूंक तांकां सांबाळूंक कोणूच ना जांग पुरो तांचीं भुरगीं परगांवांत आसात या हेर थोडीं आश्रमांत आसात ह्या वेळार तांचो आदार तांचो बरवोसो तो देव मात्र मागीर आमच्या हर एका मालगड्यां पासत मागीर आमी सर्व पिडेस्त भाव भयणी पासत विविध तराच्या पिडेंत वळवळची आमची भाव भयणी सभा जाणां आस्पत्रेंत वा तांच्या घरांनी तीं आसात ह्या कोरोना पिडेक वळख जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमचो देव वैजांचो वैज जर तर ताणें आमकां रचला तो पोसूंक जाणा ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना ताची दैवी काकुलत सर आमच्या पिडेस्त भाव भयणीचेर तो वतून दी जर तर ताची कशी वय जाल्यार सर आमच्या पिडेस्त भाव भयणींक गूण करून तांकां परत एक पटी बरी भलायकी तो फावो करून दी म्हूण आमी मागया मागया आमी हर एका कुटुंबा पासत ह्या संवसारा पासत आमी मागया जिजू आयिल्लो शांतीचो कुंवर शांती आनी समाधान ह्या संवसारांत स्थापीत करच्या खातीर जर तर आमच्या कुटुंबांनी ह्या संवसारांत आमी नदर घाली आमी पळयता ना समाधान शांती ना माया मोग ना एकवट ना तर ह्या वेळार मागीर आमी सर्व कुटुंबांत शांती स्थापन जावच्या खातीर कुटुंबाचे हर एक सांदे या देशामध्ये राष्ट्रामध्ये शांती समाधान एकवट स्थापीत जावं दी म्हण ह्या वेळार आमी मागया आमी सगळ्या इगज माते पासत
आमचो वडील जावन आसच्या पापा फ्रांसिसा पासत आमच्या गवळी बापा पासत सर्व याजकां धर्मिकां आनी सर्व लायकां पासत देवान आमकां दिल्लें तें मिसांव पंथा पावोवं देव आमकां कृपा आशिर्वाद दिवं दी म्हण आमी मागया आमी देवाचें उतर परगटच्या सर्व याजकां तशेंच लायकां पासत विशेश जावन दैवीक उलो रेतीर मंदिरा पासत खंडीत जावन ह्या वर्सा देवान आमकां हर एकल्यांक ताच्या वर्त्या आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरल्यांत जावंक पुरो फाटले 12 म्हयने हांगा रेतीर नातल्यो जाल्यार माध्यमा मारिफात सगळ्या संवसाराक देवाचें उतर परगटचो तो एक वर्तो अवकाश ताणें आमकां फावो केल्लो आमच्या बेनिफॅक्टर डोनर्स दैवीक दानी मारिफात देवान आमकां आर्थीक संकश्टांतलें राखलां आनी सांबाळलां सर आमच्या दानी पासत आमी मागया देव तांच्या उदार मनाक तांकां आशिर्वादांनी तो तांकां भरूं दैवीक उलो रेतीर मंदिरांत सेवा दितल्या सर्व याजकां पासत निस्वार्थी सेवा दिवच्या सर्व व्हॉलेंटियर्स देवाच्या मिसावांत भागीदार जाल्ल्या हर एकल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया सर आमची खासगी मागणी मौनपणी देवा मुखार आमी उबारुया सर आमची मागणी सांगाता घालून जेजून शिकयलेले मागणे आमी सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार हे नवे वर्स आमी आरंभ करता आसतना हे सगळे नवे वर्स देवाच्या कृपे आशिर्वादांनी भरलेलें तें जावं दी देखून आमकांच आमी देवा मुखार आमी समर्पण करया आमचें जिवीत आमचें कुटुंबां जिवीत आमी हातीन घेवचें हर एक काम देवाक आमी आमचें जिवीत समर्पण दिवन गावया गीत L14 5 163 तुजे रावपात येता जिजो मोगाळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा तू मोजो इश्ट मोगासो हरिये गरजे म्हाका पावसो तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात
जल्मा दिसाक अर्गां जावन मेसुडेता कार्नल डिसोजा एंजेलोर तावनू मॅगदलिन तावरो कटील तावनू स्टिओन जॉयस्टन डिसोजा मडंत्यार तावनू आनी चार्ली ग्रेशियस डिसोजा मानियूर तावन आनी तशेंच काजरी जिविताक अर्गामी स्थितात वार्षिकोत्सव आचरितात विल्फ्रेड आनी रेनिटा पिंटो हॉस्पेटो मुडबिद्रे तावनू जॉन आनी उज्वला गोम्स मणिपाल तावनू संपत आनी लोना सल्डाना बेंगलोर तावनू प्रिया आनी ऑल्विन सुवारेस लंडन तावनू शकिला आनी जॉयल पिंटो जर्मनी तावनू दीपक आनी शलिटा मचादो दुबय तावनू एलियस आनी जस्टिन डिसोजा आनी तशेंच अर्गामीस भिडयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावनू शांती नोरोना कुवेट तावनू सुजान रोड्रिगस हेन्सी डायस जप्पू तावनू तेरेजा कार्डोजा बेळमण तावनू रिटा लसरादो जप्पू तावनू नेल्सन डिसोजा आनी कुटुंब दुबय तावनू रिचर्ड आनी एवलिन कार्डोजा माहीम तावनू वेनेसा डिसोजा आनी प्रिया डिसिल्वा आनी तशेंच इरा देबसोत बऱ्या भलायके खातीर मिस प्रेता लविना आनी किरण डिमेल्लो रिचर्ड कार्डोजा माहीम तावनू सरिल्ले आत्मे बसोत आमी मागया पुलगोद्रींतले आत्मे बसोत मिस प्रेता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावनू देवादीन गॉडविन गोम्स सागर तावनू देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट तावनू देवादीन क्रिस्तीन फेर्नांडीस बेळमण तावनू कुटुंबांत अंतरलेला बसोत मिस पिडेता नवीन पायस एरमाळ तावनू देवादीन जुडी मस्करेनस देवादीन फ्रांसिस डिसोजा दोंबिविली देवादीन जुलियाना डिसोजा देवादीन काश्मीर डिसोजा मुडबिद्रे देवादीन श्रीमान आनी श्रीमती जेरोम डिसिल्वा निडोडी देवादीन श्याम डिसोजा दोंबिविली देवादीन लिगोरी आनी हिल्डा डिसोजा कलवा ताने देवादीन विलियम रोड्रिगस कंकनाडी तावनू हे सर इरेदा बसोत आनी आमच्या इरेदा बसोत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्याक दिन वचुया बुकांतले गीत नंबर H2 पेज नंबर 227. On board वैरांतळा करतीत गायान वैर मात्या सरभोंवती करतात नामात आंजा शब्दांनी गाया Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त इम्मानुएल देव आमच्या संगता सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भोवमुगाच्यान आज वर्साचो निमाणो दीस. निमाणे हे एक गुर्तू जावन आसा. अंतीम अखेर खडेचें एक दीस ह्या संवसारांत आमच्या जिवाच्या स्वासाचो अकरेचो दीस आसतलो. आनी एका थरान पळयल्या कसलोच अर्थ ना. फाल्यां आनी एक दीस उदेता पूण आमच्या अकरेच्या दिसाक आमी तयार आसा जाय. तर आमी जिविताच्या हर एका दिसा सोम्या सवेन जिये जाय. सोमी ह्या वर्सा आमच्या सांगाता आसलो आनी नव्या वर्सा नव्यान आमी इम्मानुएला सांगता देवा सांगता आमचे जिविताचे उरलेले दीस जियेतल्या म्हणून दृढ निर्धार घेवचो दीस जावन आसा. तर हे मिसाच्या बलिदानांत आमी भोव भक्तीपणी वांटो घेवया. आमची मोगाची मनशां गांवांत परगांवांत दुसऱ्या गांवांत आसात. समेस्तां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटोवच्याक आमची पातकां आमची अस्कतकां आमची सुखी आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Amen. Somia kakutkar, Somia kakutkar, Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाचता. तुझ्या तर वैभवापास आम्ही तुका वाकंता. सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थोया. दैविक उलोरेतर मंदिराच्या दैविक पात्रांना बसत दैविक हितचिंतका बसत दैविक दानी बसत व्हडा पत्येन आमी मागया. सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा तेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मालो तेन्ना तुज्या देण्यांनी खरी भक्ती सुरू जाली आनी संपूर्ण एक पावली. तो एकलोच सगळ्या मनशा कुळाचो सोडवणदार. तो एकलोच मनशांक तुजें दैवीक जिवीत दिता. ताचे वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या जिवितांत भरपूर वांटो दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांजवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भुरग्यांनो शेवटीचो काळ हो. एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकलां आनी आतां जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवयेत. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेंस ते रावते आसले. अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जालां. पूण भगवंतान तुमकां मागल्यात देखून सर्व संगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. तुमी सत नेणांत देखून हांव तुमकां बरयता म्हूण चिंती नाकात. तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत हांव फटके दीस उपजना म्हूण तुमी जाणात. देखून हांव तुमकां हें बरयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासो प्रितम संतोषो. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासो प्रितम संतोषो.
सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्पराक सदगितां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखाणा. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सर्ग सगळो आनंदो उल्हासो अक्को संवसार. गुरजो दर्यो सागोरो आनी तांतलें सर्व. फोळ पिका सवें उल्हासो भुंयभाटां. संतोषान हालो दोलो रुखां झाडांनी भरलेले रानावनां. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सगळी सृष्टी उल्हासो येता त्या सर्वेस्पराक. वय येता तो प्रितमेची मनसुबी करच्याक. सगळ्या संवसाराची सतान समेस्त जनांगाची नितीन तो जरती करतलो. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. उद्गार. हालेलुया गावया सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावा होगळे कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावा होगळे कुसार्या. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. आपणाक स्विकार करतल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. हालेलुया गावया सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावा होगळे कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावा होगळे कुसार्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवें आसो. जुवांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो, आनी रचलेली खंयचीय वस्त ताचे विने आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो, आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफा समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशयेन साक्ष दिवंक म्हण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयेन साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. तीं जल्मलीं न्हय रक्ता मांसा वरवीं, वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं, वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजल्ली. जुवांव ताचे विशयेंत रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसुल्लो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. म्हूण ताचे विशयेंत हांवें सांगिल्लें तो होच. ताचे परिपूर्णतेत हांव आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मरिफात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिफात आयलें. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. भोवमुखाच्यान एक सरदार आसलो. ताका जेवणा उपरांत टॅबलेट्स वखदाचे गुळयो घेवंक आसले. ताणें एक गुळी घेतली आनी एक कातर काण घेवन ताचे कुशी कातरूंक लागलो. ताच्या बायलेक अजाप जालें. सरदारनीक तिणें विचारलें, पतिराया तूं कितें करनासाय? हे टॅबलेटाचे कुशी सगळे सायड्स कट करनासाय. तितल्यार तो म्हणालो,
हांवें आयकलां वखदांक सायड इफेक्ट आसा, कुशीचे वायट प्रभाव आसा. ते सायड इफेक्ट वेच्या खातीर हांव कातरेन सगळे कुशी सगळे कातरता म्हणून. हय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सायड इफेक्ट्स आसात. आमच्या जिविताच्या कुशींनी बगलेनी वायट प्रभाव आसात. हे वर्स आमी म्हणयत मनशाकुळाच्याच जिविताचे एक सायड इफेक्ट कोरोना व्हायरस खर्ग आयला. आनी ह्या खर्गा वेळार संवसारांतल्या अति बळिश्ट राष्ट्रां सयत ग्रेस्त राष्ट्रां म्हणून आपणा थंयत गर्व आनी हंकार भोगतली राष्ट्रां सयत भोव अस्कत आनी पाडावाच्या स्थितीत पावल्यात. देवाच्या परिपूर्णतेत हांव निरंतरी कृपा आमकां लाभल्या. आमकां देवान राखला, आमचेर आशिर्वाद केला. आमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक कांय उणें करुना. मोगाच्या मनशांचो मोग आमकां दिला. देव आमच्या सांगात आसा. थोडी खरगां आयल्यात, थोडी पिडा शिडा आयल्यात, थोडे समस्या आयल्यात. ही देवाची मांडवळ आमकां देवान ताची आपणायलेली भुरगीं करच्या खातीर आनी ताचे हातून आमकां सत आनी कृपा मेळटा. ह्या सत आनी कृपेच्या परिपूर्णते आमी प्रवेश केल्ल्या वेळार देव आमच्या दोळ्यां दिसना तरी सम्या जेजू क्रिस्तातय बापाची संपूर्ण वळख आमकां मेळटा. देवान आमकां ह्या संवसारांत रस्त आसतना देव आमच्या दोळ्यां दिसना तरी देवाच्या दोळ्या मुखार मोगाच्यान आमी हर एकले निरंतरी आसा. तर आज आमकां हें उगडाप जाल्लें सत आमकां केदाळे उडास दवरता. आमी अंतीम काळार आसा. ह्या संवसारांत कितलें बरेंपण करूं जाता तें करून आमचें जिवीत सार्थक करून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. कानिको ये बापा भेटैता वास तुका स्वीकार कर ये बापा. उंड्या वयना संगी भेटैता ही देनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या ती भर. जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सगळें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आख्खे पयसच्या दवास सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा खरी भक्ती आनी शांती तुंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसो कर. आनी ह्या पवित्र घुटांत वांटो घेवन विस्वासीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं तुवें नवो उजवाड आमकां उदेश केलोय. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कतकाय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्याक जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापाचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारासो सर्वेच परतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका धीन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास.
नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांच्या मोगसाणी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सरवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त बिस्पां ह्या जाका बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं खाकूत कर. आमच्या सरलेल्या मालगाड्यांचो आनी विशेश जावन ह्या वर्सा मरण पावल्यांचो आमी उडास करया. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुझेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स, येसविडीचे मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. समया जेजूच्या उजवाडांत देवा बापाची आपणायलेली भुरगीं आमी जावन आसा देखून सर्गींच्या बापाक धैर्यान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतल्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले आमकां बेगीनच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्काय ददोसकाय फोव कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांच्या सवयांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुर्तू शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां, शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां समया शांती जेजू दी. क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंगता ती आमचेर झडती आनी क्यास साडीन जावं पण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दियो. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितरूचे भाग म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. तुका सेवच्या काळीजे अत्रेका मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मोज्या काळजान धन्या. अत्रेकाच्या कुंभाराचें मागणें. दोळे आमी दामपया, जेजूचें दर्शन आमी घेवया आनी जेजू लागीं वैयक्तीक रितीन आमी उलोवया. मोगाळा जेजू
मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पय सक्रमेंत खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. खरोच हजार आसाय म्हण हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर्वच तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पय सक्रमेंत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तुज्या काळजांत तूं तुज्या ये. जिवान म्हाका भर, तुज्या जिवान म्हाका तुज्या उजवाडान म्हाका भर, तुज्या उजवाडान म्हाका बापाचे आपणायलेले भुरगे म्हाका कर. बापाचे आपणायलेले भुरग्यां म्हाका तुजें सत आनी तुजी कृपा तुजी सत आनी तुजी कृपा बरोवन वमतोच्या मापान बरो नोम तुमच्या म्हज्या जिवितान म्हाका फावो कर. तुज्या जिवितान म्हाका फावो कर तुजे तावन म्हाका तुजे तावन म्हाका केदींच वेगळा सर जावंक केदींच वेगळाचार जावंक सोडी नाका. नाका आमेन. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, थराथराचो आधार दिवन तुज्या परचेक तूं ह्या वर्सांत सांबाळतय आनी चलयलाय. तर तुज्या काकुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखद मेळोवन दी. ह्या परी ह्या वर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आधार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वसासें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर पोतेदार आनी काकुतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर असनासो तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना वायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी तूं आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्या गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बऱ्यांतले बरें वखद बेगीनच सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायके शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जगती मेटां काडिशें. तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्तांच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उडास दोरात्मकाचे नांव आज सांजेर आमी सांगाता मेळटलें. 9 वरां तावन 9व्या वर्साच्या सकाळींच्या 1 वरां पर्यंत 3 वरां रातीचें जागरण आमी करतले. डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारीखेर म्हणजे आज राती 9 वरां तावन 12 वरां पर्यंत आनी उपरांत ज्युस्त 12 वरांचेर मध्यान रातीर 9व्या वर्साक स्वागत जावन मिसाचें बलिदान आमी आरंभ करतले. 1 वर मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमी सकाळीं आमच्या सांगाता मेळचें. आमी सक्कडी एक जावचें. कोणाक येवंक जाता दैवी कोलरेतीन मंदिराक येवन हांगासर रातीचें जागरण करचें आनी 9व्या वर्साचें मिसाचें बलिदान भेटोवचें. कोण हांगासर येतात तांकां रावोंक हांगासर वेवस्था आसा. सांजेर बेगीन आयिल्ल्यांक सांजेर हांगासर जेवणाची वेवस्था आसा. कोणाक येवंक जायना तुमी इंटरनेटा द्वारे अंतर्जाळा द्वारे जावंक पुरो टॅब या कंप्युटर मोबायल फोन या TV द्वारे मोगाचें न्हू सांगाता मेळोन ह्या वर्सा देवान आमचे दाखयल्या दये पासत आमच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां विजमितां आनी वर्त्या महत्कार्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. आनी 9व्या वर्सांत आमकां मातनी सगळ्या मनशा कुळाक आनी विशेश जावन आमच्या मोगाच्या मनशांक समृद्धीचें लौकीक तशेंच दैवीक समृद्धीचें वरस आमी मागून घेवचें. तर आज सांजेर आमी सांगाता मेळया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाळोक जेजू नमन तुका राव तूं आमचेर ही सदां. बाळोक जेजू वंदन तुका आतां आनी सदां सर्वता. मोरये कुशी तूं जल्मलो. तुझे बापाक तूं खाल जालो. सादो बोळो जावून वाडलो. आमकां दैवी सांगात दिलो. बाळोक जेजू नमन तुका राव तूं आमचे संगी सदां. बाळोक जेजू वंदन तुका आतां आनी सदां सर्वदा. 9व्या वर्सा दिसा जानेवारीच्या 1 तारखेर सकाळीं 1 वर मीस तुमी दायजी वर्ल्ड TVचेर आनी दिवायन वर्ल्ड TVचेर वा युट्यूबाचेर इंटरनेटाचेर तुमी पळयतल्यात.
आनी शुक्रार दीस सांजेर हरशे परी आसचे पर्यंत ती 2 वरांची ऑनलायन रेतेर नव्या वर्सा शुक्रारा दीस आसचे ना पूण सोनवारा दीस जानेवारीच्या 2 तारखेर हरशेंच्या पर्यंत सकाळीं 10 वरां थावन दनपारांच्या 1 वरा पर्यंत एका दिसाची रेतेर आसतली. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.